म्हादय विशीं अजून पान लेगीत हालूंक ना अशें उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी केल्लें विधान दिकाबूल करपी आसा असो दावो पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकार हांणी केला। कर्नाटक गोंय सरकाराच्या म्होळा भुमिकेक लागून कर्नाटका सयत महाराष्ट्र सरकारा कडल्यान म्हादयचें उदक चोरपाचो प्रकार सुरू आसा। म्हादय विशीं जर गोंय सरकारान गंभीर पावलां उखल्लीं ना जाल्यार फुडाराक म्हादय न्हंयचेर पुरायपणान हावळ येतली असो भंय केरकार हांणी उक्तायला। पळया 4.5 वर्सां लोक म्हाका विचारताले म्हादय संबंदी म्हादय संबंदी अजून पान हालूं ना कारण मॅटर इन द कोर्ट। केळारी संबंधी ते कितें उलयतात पळय न्ही तें कांय जावचें ना। हांव क्लियर सांगता। जलस्रोत मंत्री सुभाष बाब शिरोडकर हांच्यांनी एक विधान केल्लेलें आसा की कणकुंबी हांगासर कळसा जो प्रकल्प आसा तेतूंतल्यान पाणी जे सध्या वयता मलप्रभेच्या खोऱ्यात तर ती वस्तुस्थिती न पळयता तेंच्यांनी ते विधान केल्लेलें आसा की कर्नाटकांत अजून मेरेन म्हादयचें उदक जे आसा ते व्हरपाक तांकां यश येयल्लें ना, पान हल्ललें ना अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा। हातूंतल्यान स्पश्ट जाता की जवळ जवळ 4.5 वर्सां राज्याचो जलस्रोत मंत्री आसपी एक वरिष्ठ मंत्री आपले अज्ञान हांगासर आमकां दाखयता काय कितें। कारण गोंय सरकारान 2018 जी याचिका दाखल केलेली आसा ती अवमान याचिका आसा। हाच्या पयलीं 2006 जी म्हादय बचाव अभियानाची याचिका आसली तर त्या संदर्भात स्पष्ट आदेश दिल्लो सर्वोच्च न्यायालयासमोर आमच्या कर्नाटकाचे तेन्नाचे जे वरिष्ठ वकील आसले वली नरिमन की आमी पाणी वळोवचे ना आनी पाणी वापर करचे ना, पूण ह्यो जे आश्वासन दिल्लें ते आश्वासन न पाळटा कर्नाटकान कळसा जे आसा नाला तेचे उदक जे आसा ते मलप्रभेच्या पात्रान हेल्लेलें आसा। आनी ह्या संदर्भात गोंय सरकारान आपली याचिका जी आसा ही पयली म्हादय जल विवाद लवाद आसा तेंच्या समोर मांडलेली आसा। आनी म्हादय जल विवाद लवादा समोर ही याचिका आसतना सर्वोच्च न्यायालया समोर जेन्ना ही याचिका येयली गोंय सरकारान घातली त्या वेळार सर्वोच्च न्यायालयान दोन्ही याचिका ज्यो आसा त्यो क्लब केल्यो आनी 2018 ही अवमान याचिका दाखल करून घेतलेली आसा आनी तेचेर अजून मेरेन सुनावणी जावंक ना। खरें म्हणजे गोंय सरकारानूच दावो केल्लो आसा की कणकुंबी हांगासर कळसा नाला जो आसा तो पुराय तरेन नश्ट केल्लो आसा आनी त्या नाल्या भितर तेंच्यांनी बांदकाम करून भुयारी कालवे अंतर्गत तेंच्यांनी खणून बांदकाम केल्लेलें आसा। आनी सध्या आमी जर मलप्रभेचे पात्र आसा त्या पात्रा कडेन नजर मारली जाल्यार 3 जे वेट आसा 3 तोणां जी आसा तितूंतल्यान उदक जे आसा ते मलप्रभेच्या पात्रान वयता तितूंतले एक कडलेलें उदक आसा आनी स्पश्टपणे आमकां कळटा की ते उदक जे आसा ते कळसाचें उदक आसा। म्हणजेच म्हादयच्या खोऱ्यातलें उदक जे आसा हे मलप्रभेच्या पात्रान गेल्लेलें आसा। गोंय सरकारान हे मान्य केल्लेलें आसा आनी जे विधान केल्लेलें आसा त्या विधानान पुराय तरेन अज्ञान जे आसा हे अज्ञान परगटायल्लें आसा आमच्या जलस्रोत मंत्र्यान की उदक जे आसा ते व्हरपाक तांकां यश येयल्लें ना। खरें म्हळ्यार आमच्या राज्याचो जेन्ना मंत्री अशा प्रकारचे विधान करता तेन्ना हातूंतल्यान एक गोंधळ व्यक्त जाता। एकंदर कर्नाटकान कळसाचे काम जे आसा हे पुराय करून आता ते भांडुराचे काम काज जे आसा ते सुरू करपाच्या नदरेंतल्यान यत्न करीत आसा। त्याच्या खातीर तेंच्यांनी प्राथमीक सर्वेक्षण आसा ते केल्लेलें आसा। पायपां तयार करपा खातीर युनिट जे आसा ते निरशे हांगासर घातलेले आसा आनी जमीन संपादन करपाची प्रक्रिया जी आसा ती सुरू केल्लेली आसा। एकूच आता म्हादय बचाव अभियानाची जी याचिका आसली 2006 त्या वेळार कर्नाटकाच्या वकिलान मान्य केल्लेलें की आमी उदक वळोवचें ना आनी आमी उदकाचो वापर करचो ना। आनी त्याच प्रमाणे 2018 14 ऑगस्टाक जो आदेश दिल्लो निकाल दिल्लो लवादान तर तितून तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लें आसा की 3.9 टीएमसी फीट उदक जे आसा ते कर्नाटकाक व्हरपाक मलप्रभेच्या पात्रान मेळटालें, पूण त्याच्या खातीर आवश्यक जे आसा ते पर्यावरणीय ना हरकत दाखले आनी वन्य जिवाच्या नदरेंतल्यान ना हरकत दाखले पयलीं घेवपाक जाय। अजून मेरेन कर्नाटकाक हे दाखले मेळोंक ना, पूण एक गजाल खरी आसा आनी हेच्या पयलीं गोंयच्या साबार लोकांनी पळयलेलें आसा गोंयचे
WRDचे जे ऑफिसर्स आसा त्यांच्यानी पळयलेले आसा की उदक कशा रितीन मलप्रभेच्या पात्रान वयता आणि अशा पद्धतीन आमच्या राज्याचो मंत्री जेन्ना म्हणटा की हे उदक भरपाक कर्नाटकाक यश येवंक ना, हे पुराय चुकीचे आसा, वस्तुस्थितीचो विपर्यास करीत आसा आणि आता कर्नाटकान तिळारीचे उदक जे आसा ते मार्कंडेय नदीच्या पात्रान भरपा खातीर बेळगांवच्या लोकांक पिवपाचे उदक मेळना अशा प्रकारचो दावो करून आता तिळारीचे उदक तांकां व्हरपाचें आसा. म्हणजे हांगासर 3.9 TMC फीट उदक, तिळारीचो प्रकल्प जो आसा तो गोंय आनी महाराष्ट्राचो प्रकल्प आसा. तर कोलीक हांगासर जे नाले आसा ते वळोवन परस्पर कर्नाटकान व्हरपाक खातीर तेंचे यत्न सुरू केलेले आनी राकोस्कोप जे धरण आसा, जलाशय आसा, त्या धरणा खातीर उदक जे आसा हे मार्कंडेय नदीन व्हरपा खातीर त्यांचो प्रयत्न चाललेलो आसा. कर्नाटक ज्या पद्धतीन काम करता ते पळयल्यार त्यांचो सगळो द्राविडी प्राणायाम आसा. हालींच तेंचे जे कृषी मंत्री आसा नरेंद्र स्वामी त्यांच्यानी स्पश्टीकरण केल्लें की मैत्रीपूर्ण वातावरणात गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या 3 राज्यांनी एकठांय येवन ह्या संदर्भात चर्चा करपाक जाय. अरे कसली चर्चा करताले जेन्ना सर्वोच्च न्यायालयान हो विषय आसा, सर्वोच्च न्यायालयात सुनावणी जावनी आणि सर्वोच्च न्यायालयाच्या माध्यमांतल्यान हो विषय जो आसा तो आता सुटावो जावपाच्या वाटेर आसा आणि अशा वेळार तुम्ही मैत्रीपूर्ण म्हणजे चर्चा करूनच हो विषय सोडवपाचे असे जे म्हणतात हे पुराय चुकीचे आसा. आम्ही कर्नाटकाक पिवपाचे उदक दिवपा खातीर केन्नाच न्हयकार दिलेले ना, पूण कर्नाटक हे जे दावो करता की पिवपा खातीर उदक हे पुराय तरेन फड आसा. पिवपाचे उदक जर तांकां जाय जाल्यार तेच्या खातीर मलप्रभा आणि हेर ज्यो न्हंयो आसा त्या न्हंयेत तांकां अतिरिक्त उदक उपलब्ध आसा ते उदक तेंच्यान वापरूंक येता. त्याशिवाय बेनीहल्ला नाला जो आसा धारवाडच्या लागसार तर तेचे उदक जे आसा हे तांकां वापरपाक येता. पूण ते उदक न वापरता कर्नाटक सरकार गोंय वाटेन येवपी उदक जे आसा ते वळोवन व्हरपाक सोदता. ही पुराय चुकीची गजाल आसा आणि आमचे जे जलस्रोत मंत्री आसा, आमचे मुखेलमंत्री जे आसा यांच्यानी गांभीर्यान हो विषय जर घेवंक ना जाल्यार एक दीस कर्नाटक आमकां फटयताले हातून मातूय दुबाव ना. सध्या कणकुंबी हांगासर तेंच्यांनी जे कितें केल्लेलें आसा त्या संदर्भात सुनावणी जेन्ना जाताली तेन्ना तो प्रश्न सुटावो जातालो. हेच्या पयलीं तांकां लवादान आदेश दिल्लो की तुम्ही जे उदक व्हरपा खातीर जे कितें षडयंत्र रचलेले आसा ते पुराय तरेन बंद करा म्हणून सांगलेले. त्या उपरांत कर्नाटकान तो जो बँक आसा तो प्लग केल्लेलो दावो केल्लेलो. पूण अशें आसतना उदक जे आसा ते मलप्रभेच्या खोल्यान वचा आसले आणि होच विषय जो आसा ही वस्तुस्थिती आसा. ही वस्तुस्थिती गेल्या 4.5 वर्सां आपूण आपल्या दोळ्यांनी मंत्री ह्या नात्यान जे पळोवपाक जाय आसली. गोंयचे सध्याचे जे जलस्रोत खात्याचे मुख्य अभियंता आसा आणि त्यांची जी व्हडली म्हादय सेला खातीर टीम केलेली आसा, ह्या टीमीक आयज मेरेन थंय भेट दिल्लेली ना. तेंच्यांनी वचून पळोवपाक जाय आणि एकंदर कशा रितीन उदक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात मलप्रभेच्या पात्रान वयता ह्या संदर्भात पळोवणी करची आणि मागीरच उलोवचे. सध्या ह्या संदर्भात गोंय सरकार जे कितें उलयता ते पुराय लोकांची दिशाभूल करपी आसा आणि गोंय सरकारान हो प्रश्न जो आसा हो गांभीर्यान घेवपाक जाय. नाजाल्यार ह्या प्रश्नाचेर आमची फसवणूक जातली हातून मातूय दुबाव.